नमस्कार युवकार, हांव अपेक्षा देसाई आनी तुमी पळयतात न्यूज डेली. बेतोडा जमीन प्रकरणात काल एकट्याक अटक केली. सर्वे नंबर 215 हांगसर इल्लीगल डेव्हलपमेंट चालू असले अशें त्या लोकांचे म्हणणे आसा. पूण पंचायतीन एनओसी दिल्ली ती म्हणल्यार बुश कटिंग आनी एग्रीकल्चराची. पूण थंय बुश कटिंग आनी एग्रीकल्चर चलत आसतना इल्लीगल डेव्हलपमेंट चालू आसा अशें त्या स्थानीय लोकांचे म्हणणे आसा. स्थानीय लोकांनी पंचायतीन कंप्लेंट केली, पूण पंचायतीन कंप्लेंट करून सुद्धा पंचायतीन दखल घेतलेली ना. तशेंच पंचायतीचे सरपंच पंच मेंबर्स हितून इन्वॉल्व आसा अशें त्या लोकांचे म्हणणे आसा. 55,000 स्क्वेअर मिटराची ही जमीन, ह्या जमीनचे प्लॉट जे आसा ते कशे विकले हाजेर कडक चौकशी जावची अशेंय त्या लोकांचे म्हणणे आसा. मामलेदार, कलेक्टर, टीसीपी डिपार्टमेंट, सब रजिस्टर डिपार्टमेंट हे सगळे हेतून इन्वॉल्व आसा अशें त्या लोकांचे म्हणणे आसा. काल जाका अटक केला तो मिडलमॅन आसून खरो मेन मनीस जो आसा तो अजून मेरेन अटक केल्ले ना अशें त्या लोकांचे म्हणणे आसा. आयज हांगा जे आमचे बेतोडीचे पाळणाचे आशा तयारी जे हांगा लोक जे जमलेले आसा ताचें कारण म्हणजे तुमकां खबर आसतली काल तरुण भारतान एक न्यूज केल्लो, हेडलायन केल्ली की बेतोड्या जमनी हडप प्रकरण तांकां अटक केलो अशें म्हणून. तर हेजे बद्दल कांय तुमकां सविस्तर एक हांगा म्हायती दिवपाक लागून हांगासर एक म्हणून हांगा जमलेले आसा. हांगा हो सर्वे नंबर 215 जो आसा हांगासर गेली एक 2 वर्सां जाली हांगासर हे बेतोडीचे लोक हांगासर आवाज उठयताले की हांगासर इलिगल प्लॉटिंग चालू आसा अशें म्हणून. आनी पंचायतीन हांगासर खंय तरी एक तांकां एनओसी दिल्ली की बुश कटींग आनी एग्रीकल्चर पर्पज अशें म्हणून. आनी ताका लागून हांगासर एक 10 ते 15 जाणांनी तेंचेर हांगा ऑब्जेक्शन दिल्लें की बाबा तेंचें रिवोक करचें अशें म्हणून. पूण पंचायतीन खंयच तेजे दखल घेतली ना आनी तितून सरपंच आनी सेक्रेटरी जो आसा तितून खंय तरी इन्वॉल्व आसा अशें आमकां दिसता. एकंदरीत जर तुमी हांगा जर पळयत जाल्यार सविस्तर अशें आसा की जमीन जी आसा ही 55,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा हांगासर. आनी जमीन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही हांगासर सेटलमेंट झोन आसा. आनी 45,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही नॅचरल कवर झोनाच्या अंडर येता. सो आमची मागणी आसा की अशे पद्दतीन कशे प्लॉट तेंच्यांनी विकल्यात आनी कशे पद्दतीन तेंच्यांनी कितें केलां हेजेर आयज सकून हांगासर चवकशी जावपाची अत्यंत गरज आसा अशें आमकां दिसता. तेच प्रमाणे टीसीपी डिपार्टमेंट जे आसा हे टीसीपी डिपार्टमेंटान फेक एनओसी जवळ जवळ 50 फेक एनओसी करून हांगासर हे प्लॉटिंग विकपाक तांकां मदत केल्ली आसा. सेक्शन 49(6) जे आसा हेजे अंडर जर आमी पळयत जाल्यार हेंचेर इन्क्वायरी जावप हें आयज काळाची गरज आसा, अत्यंत गरजेचें आसा अशें आमकां हे जे आमी हांगा लोक आसात तांकां हांगासर अशें दिसता. तेच प्रमाणे जवळ जवळ हांगासर जे को ओनर आसा तांकां थोड्या जाणांकूच घेवन हांगासर 55,000 स्क्वेअर मिटर जमनीची 42,300 स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी हांगासर तेंच्यांनी विकलेली आसा. म्हणजे हितून जर तुमी पळयत जाल्यार 30 ते 40 कोटी रुपयाचो हांगासर खंय तरी देवण घेवण जाल्ली आसा. आनी हेजी इन्क्वायरी जी आसा ही ईडीच्या मार्फत हांगासर जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. हे जर हांगासर जर तुमी जर प्रोसेस पळयत जाल्यार हितून मामलेदार, कलेक्टर, टीसीपी डिपार्टमेंट तेच प्रमाणे सब रजिस्टर आसा हे सगळे हितून इन्वॉल्व आसा अशें आमकां एकंदरीत दिसता. ताका लागून हेंचेर सगळ्याचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय हे अत्यंत गरजेचें आसा. काल जाका अरेस्ट केलो आसा तो मिडलमॅन आसा. बाकीचे जे मेन एक्यूज आसा जे नीरज काणकोणकर आनी जावेद मुल्ला हांकां एक्चुअली अरेस्ट करपाची आज गरज आसा. आमची मागणी आसा की हांकां अरेस्ट करपाक जाय.